Bugus Bapa Mugacha Bapai Munu Arwar Naka Burgyam Tuja Surnaka Hey Jesus How Kakult Makta Ditaloi Mun Pakita Semuji Pat Kakadalta Ai Chanti Sekar Santa Hey Jesus How Kakult Makta Ditaloi Mun Pakita Semuji Pat Kakadalta Ai Chanti Sekar Santa Patakati Makafawo Uzukatin Sasnasu Kashwar Uli Himkodachi Seranzar Chaujachi Jizu How Kakult Makta Ditaloi Mun Pakita Semuji Pat Kakadalta Ai Chanti Sekar Santa बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्यान आज विशेष मागणे आसतले कित्याक म्हळ्यार तिसऱ्या दिसाचो आनी शुक्रारचो दीस जावन आसा आनी तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सोमेची दैवीक काकूत आज मागून घेवया. आज कितलोय लोक ह्या संवसारांत उपास मागणे करनासात तुमी. आज तोच जेजू हर एकल्याच्या गरजा पावतलो. कश्टांतावन दुखांतावन अनवरांतावन आमकां निवारतलो. मात्र न्हय की आज प्रत्येक तरां जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांचलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ह्या 40 दीस ह्या करेजमान आमची काळजां उधार करून दितो जेजू. आमची काळजां मोवाळ्याची करून दितो जेजू. आमची काळजां एकामेका भोगसूच्या तस्ती करून दितो जेजू. आज माग्या देवाचे उतर म्हणटा की पळया जाकोबाच्या पत्रांत 1:16 वळीतना वाचया. देखून तुम्ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो फटवान पडनाकात. वळी 17 हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे सर्गीत हांव येता. सगळे उजवाडाचे मूळ कारण जावन असल्या बापा थावनच देवोन येता. त्या बापातय बदलावण ना. बदलावणाची सावळी लेगून ना. बदलावणाची सावळी लेगून ना. बदलावणाची सावळी लेगून ना. म्हज्या मोगाचेनो आमी बदलाची तो बदलाना. तो सेम एकलोच देव सर्ग आनी संवसार आसता. उदार काळज असो जावन आसा. आमकां दिवंक तयार असतो जावन आसा. हर एक वेळा भोगसितलो जावन आसा. हर एक वेळा वेगन घेतलो जावन आसा. हर एक वेळा ताची कृपा आमचे दाखोवन ताच्या मोगात आमकां एक करतलो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज आमचें तें परिवर्तन जायचें. आमी बदलाचें. ह्या 40 दीस आमकां अवकाश आसा. आमकां इगर्ज मध्ये अपूर्वाचो अवकाश करून दिला. प्राचीत काळ बुधवार फादर ह्यूबर्टान अपूर्वान आमकां समजयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो थोडो वेळ आमी प्राचीत करया. बदलोवया. इतल्या वर्सां दर नायिल्ले त्यात संवयेतावन सुटका जोडून चित्र मागे आमी अस्कत आमच्यान जायना. परत पडटा म्हज्या मोगाचेनो जाल्यार आमकां त्या सुम्या उलो मारल्या वेळा तो परतून आमकां थंयच्यान वयर उबारता. आमच्या लागीं हे पश्चातापाचे काळीज आसूंक जाय.
सोम्या हांव सुकला म्हाका बोगशी म्हाका परतून तुज्या गोपांत वेंगोवन घे सोम्या परत म्हाका पडोवंक दिनाका जेजू तूं म्हज्या हाताक घट्ट धर जेजू खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तो देव आमकां सांडचो ना सोडचो ना ह्या 40 दीस एक एक मोठो प्राचित करया एक एक संवय आमचे तन काड जेजू आज म्हणजे तो राग काड जेजू आज ह्या खबरोवपाची संवय काड जेजू एक एक रितीन आमी माग्या आज सोम्या लागीं खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तो जेजू ह्या वायटांतल्यान सुटका लाभून आमकां जण एकल्यांक ताच्या मोगाची भुरगीकरण ताच्या सांगात आमकां दवरता मात्र न्ही आमी हर एका सुवातेन उदरगती पावताले हांव आज जण एकले मागव्या त्या काकुतीच्या धन्या लागीं काकुती खातीर माग्या त्या सडवंदारा लागीं माग्या हाचे दिसा परतून म्हणटा साम चॅप्टर 18 वर्स 28 सर्वेस्परातूंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता आज तोच सडवंदार तोच जीवदातार आमच्या काळोखान आमकां उजवाड फांकयता आमकां उजवाड फांकयतालो आमकां राखून व्हरतलो आमकां सांबाळून व्हरतलो जिवंत जेजू ह्या सुवातेर आमच्या मदगती येवन आसा ते जेजू काळजांतून आराधन करया सगळो म्हयनो आशिर्वाद असो जावं दी बेसांव असो जावं दी कोरप्यान बरलो जावं दी सक्त्यान बरलो जावं दी आज सगळो म्हयनो ह्या म्हयन्यात सोमेची कृपा आमी अनुभव करचो म्हयनो जावं दी म्हणून जण एकले दिमी घालया आनी ते जेजू ह्या वेळा आराधन करया ताका स्वागत करया ह्या वेळा एवकरिस्तीच्या उंडाच्या रुपार येवचे जेजूक आमच्या काळजांत आमच्या घराब्यान आमच्या जिवितांत ताका आमी स्वागत करया या महिन्याच्या महिन्यात शुक्रान आता जेजू आमी आराधन करया आनी म्हणया स्वादिक सक्रामेंता एवकरिस्तांत जेजूक आमी स्वागत कर म्हणया आराधन स्वादिक सक्रामेंता जिवीत दिवचलो धनीतून जावन आसा जेजू जिवीत असो उंडोतून जावन आसा वैसम्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा आनी म्हणटा दोनी हात वयर बर म्हणे आराधन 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 सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता सगळे म्हणे परत एवढे आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता आमचे दोन्ही हात आम्ही वयर उबारया बेळा साम चॅप्टर 86 वर्स 7 म्हणटा की म्हज्या आकांतच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय सोम्या ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आज आमी तुका उलो मारता तुका आमी वाखणटाव कित्याक सगळो म्हयनो चलोवन वचो देव सडवंदार जीवदातर तूं जावन आसाय आमचो आसरो आनी आमचो भरवसो तूं जावन आसाय आमचो आदार तूं जावन आसाय जेजू सोम्या हो सगळो मार्च म्हयनो आमी तुज्या हातांत समर्पिता ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा तुज्या कृपेन आमकां भर बेसांवांनी आमकां भर आशिर्वादांनी आमकां भर आमच्या उण्या पावण अस्कत काय पयस कर कश्टा तावन आमकां सुटका लाभय आमी हाता घाल्ल्या कामाचेर तुजी कृपा देवय म्हणून जिविताचो उंडो तूं आज आमकां सदांच बेसांवांनी आशिर्वादांनी आमकां भरतलो म्हणून मागया जीविताचो उंडो आमकां मोगाचो ग्रास्तो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो म्हणया सगळे आमी जीविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो तूं जीविताचो सगळे तूं जिवीत दितलो धनी जावन आसाय मोगाचो ग्रास्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुझे सांगात आशेता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकता आराधन आराधन धनी आमचे हात वयर बांद जेजूक आमी आराधन करया म्हणया वेळा आराधन
सक्रमिता आराधन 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 स्वादी सक्रमिता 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 आराधन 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 स्वादी सक्रमिता सक्रमिता आराधन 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 त्या स्वादी सक्रमिता मी आराधन करूया आमचे खत बेजार आहे आमचे हिरार आहे आमचे अस्कत काय आमचे उण्या पाव आमचे अडकळ आमचे बेजार आहे सगळे समर्पित करून आराधन करूया आराधन सगळे म्हणे आम्ही आराधन स्वादी सक्रमिता आराधन सगळे आमच्या समोर जीवी समर्पित कर म्हणे आहोत यावेळा आराधन स्वादी सक्रमिता दोन्ही आमचे हात वैर पर्यंत आमच्याकडे 86 वर्स 15 सगळे क्लेम मुझ्या पटलान म्हणे आपण तो सोम्या दयाळाने काको दिसो देव कोण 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 तो सोम्या दयाळाने काको दिसो देव हालेलुया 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 आमचे दोन्ही हात वैर बऱ्या संसाराचो उस वाटतो आज काळो काळो धावणोचो जावन आसाय ते जेजू आराधन कर म्हणी ह्या वेळार संसाराचो उस वाटतो काळोख धावणोचो समाधानेचो प्रकाश फाकोसो प्रकाश फाकोसो संसाराचो उस वाटतो काळोख धावणोचो समाधानेचो प्रकाश समाधानेचो प्रकाश फाकोसो संसाराचो उस वाटतो काळोख धावणोचो समाधानेचो प्रकाश फाकोसो तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी हालेलुया आराधन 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 स्वादी सक्रमिता आराधन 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 जेजू आराधन कर म्हणी ह्या वेळा ताजे दैवे सगत आमच्या देवाने चित्र मागे ह्या वेळा ताजे कृपा आमच्या वळण चित्र मागे ह्या वेळा आमचे अस्कत काय वड्या पावन हिराराय सगळे अडकळे पिडा आमचे तर नापैस जाऊ दे सम्या तुझ्या स्पिरितान आमकां बोल या पवित्र सक्रमितांत उंड्याच्या रूपात जिवो आसाय तोच आमचो आधार तोच आमचो भरवसो तोच आमचो जीवदाता जावन आसाय आधार जावन धनी जावन आसाय जेजू आराधन तुका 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 जेजू सक्रमिता हालेलुया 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 देवाशी पिलाड हालेलुया सगळे त्या जेजूक आम्ही आराधन कर म्हणी ह्या वेळा ताका आमी स्तुती करी ह्या वेळा आमचे अस्कत के जेजू मुखार उबारया ह्या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा ताची पदवी आमी सुम्या मुखार उबारया ह्या वेळा आमचे सगळे जिवीत आमी ताच्या मुखार उबारया ह्या वेळा आमचे अस्कत काय ताच्या मुखार उबारया ह्या वेळा सगळो मार्चचो महिना आमी ताच्या मुखार उबारया ह्या वेळा सुम्या महिना आशीर्वादांनी भरचेचो हो सगळो महिना बेसावांनी भरचेचो तुझ्या कृपेन भरचेचो तुझ्या ध्यानान भर सुम्या जेजो तुझ्या फळान भर सुम्या जेजो सगळ्या बंदकणींतल्यान आमकां सुटकेला पाहिजेचो आमी हाताक घाल्ल्या कामाक आशीर्वादीत करचेचो ह्या महिन्यात तुमचे सगळे उण्यापण पयस करचेचो पिडेंतल्यान आमकां निवारचेचो कष्टांतल्यान आमकां निवारचेचो अस्कत केल्यान आमकां सुटकेला पाहिजेचो सगळ्या बंदडींतल्यान आमकां सुटकेला पाहिजेचो हालेलुया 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 वैवाशी पिलोड हालेलुया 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 जेजूची आमची दिश्ट करचोया या पवित्र सक्रमाची उंडायची रूप तो आमच्या मध्ये हजर आसा तो आमचो आदार तो आमचो भरवसो तो आमचो जीवदातो जावन आसा हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया
सगळे आमचे गरजो आमी ताच्या मुखार उबारया आमच्या उण्या पावण असकत काय ताच्या मुखार उबार काकूदारा जेजू लागी ताच्या काकुतीक उलो मान म्हणया वेळार सतमंता देवाक सर्वदेवरा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो ओंकार मरियेतून जन्मलो पोंस पिलाता ताणे कसले ताका कुरसार चढलो तो मेलो आणि ताका केपेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांचे मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंत पोण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेलां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आमेन. मान मध्ये कृपेन भरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवन सेम फादर येशू जेजू भगवंती मरिये देवाची मे आम्हा पेकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मध्ये कृपेन भरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवन सेम फादर येशू जेजू भगवंती मरिये देवाची मे आम्हा पेकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बेगुरप्या मरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवन सेम फादर येशू जेजू भगवंती मरिये देवाची मे आम्हा पेकाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पानी पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवकरिस्तांतल्या जेजू लागी आज विश्वासान माग्या आज काकूदारा जेजू लागी ताची काकूत निरंतर आमच्या जिवितान वाडून वयची तर माग्या जण एकले जाता जाल्यार आमी धिमी घालया वेळा माग्या प्रत्येक तरां काकूदारा जेजू आमची काकूत कर म्हणून माग्या. ह्या कुटुंबाच्या सहसन्या खातीर हो म्हयनो आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी. ह्या म्हयन्यान सगळे आमच्या कुटुंबांतले अडकळे उण्या पावण नापयस जावचे खातीर ते जेजूक उलो मान म्हणया वेळा सांगाता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या आदी मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची गोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या साम चॅप्टर 33 वर्स 22 आज सगळ्या कुटुंबांतल्या सणां खातीर माग्या सोम्या ह्या मार्च म्हयन्यात आमचे कुटुंब आशिर्वादीत केल्ले जावं दी. तुज्या बेसावांनी आमकां भोर सगळ्या अस्कत आमकां सुटकला भय आमच्या कुटुंबांत येयले उण्या पावण अडकळ्यो इराराय बेजाराय पयशाच्यो समस्यो रीण कश्ट आमचे तोंड पयस कर जेजू आमच्या कुटुंबांत समाधान लाभय आमच्या कुटुंबांत हातां घाल्ली कामां आमची पोंता पावय आमची खंय कामां अर्द्याक रावला जावं फ्रो ह्या म्हयन्यान आमची कामां सगळी ते पोंता पावूं दी. जेजू तुज्या स्पिरितान आमकां भोर तुज्या कुटुंबान आमच्या कुटुंबा जिवितांत सदांच तूं राव सांबाळ आमचे कुटुंब सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून प्रत्येक तरान मागुया दोनी आमचे हात वयर रिपीट करूया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या मिस्टरांत आमी मागता ह्या मिस्टरांत आमी आमचे मागता कुटुंब आशिर्वादीत कर आमचे कुटुंब आशिर्वादीत कर बेसावानी भर वायटांतून निवार वायटांतून निवार सांकळ्यात सुटकला भय सगळ्या तुज्या संकटांतून कृपेन सुटकला भय भर जेजू तुज्या कृपेन आमच्या भर जेजू कुटुंबांतली उण्यापणां अस्कत काय अस्कत काय बेजाराय इराराय अपयस्क जेजू अपयस्क जेजू हो महिनो महिनो कुटुंबाच्या आमच्या कुटुंबाच्या सन्याक सन्याक आशिर्वादीत जाल्लो जावं दे आशिर्वादीत जाल्लो जावं दे. हालेलुया हालेलुया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. दुसरं मिसेस साम चॅप्टर 18 वर्स 28 आज दैविक काकूच्या तेर्सांत या दुसऱ्या मिस्टरान आम्ही समर्पण दिव्या प्रत्येक तरान आज या दुसरं मिस्टर वायट सवय सांपडल्या खातीर पिंतीसपणा वळख जाल्ल्या खातीर माग्या कीर्तनांत 18 28 वळी म्हणटा साम चॅप्टर 18 वर्स 28
वायट सुमेन सांपडल्या खातीर पितीसपणा वळख जाल्या जण एकल्या बोबण्या सुमेचे ते समर्पित कर मागया आयचेसा जाफरो आमच्या कुटुंबाकडे सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्सांत नाका जाल्ल्या वायट सुमेन सांपडलात जाफरो पितीसपणा वळख जालात ह्या म्हयन्याच्या शुक्रारा मागया सोम्या ह्या म्हयन्या चक्रेंत आमच्या कुटुंबांतली जाफरो संवसारांत कितली भावभयणी वायटाक सांपडोन आसा वायट पदवेक सांपडोन आसा पितीसपणा वळख जाला तांकां जण एकल्यांक सुटका आनी सडवण फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता म्हणी आमी जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या दिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून तिसरो मिस्टर मागया साम चॅप्टर 2 वर्स 8 लँडाच्या प्रॉब्लेमाचेर मागया कितले लोकांची आज लँड सेल जावंक आसा घरा सेल जावंक आसा आज जाग्याची पेपरां सारकी ना जावफ्रो घरची पेपरां सारकी ना जावफ्रो आमच्या आनी कितें पेपरांत समस्या आसा जावफ्रो आज आमचे कोणे घर बांदूची अर्द्याक रावला जावफ्रो आमी भाड्याच्या घरांत आसा जावफ्रो आमी लाखांनी करोडांनी रिणार आसा जावफ्रो आमी कोणाक रीण दिला ते पयशे पाटी मेळना जावफ्रो आज मागया ह्या म्हयन्यान तेंची मनां परिवर्तन कर सुमया आमी दिल्ले देवे आमकां पाटी दिवंक तांची काळजां मनां उक्ती कर म्हणून मागया प्रत्येक तरां मागया आमी कोणाक दिवंक आसा रीण आज सुमी आमकां फावो कर जेजू बंदडीत आमकां सुटका लाभय आमी घेतले रीण पाटी दिवंक आमकां कुरपा बोळ सकत लाभय म्हणून ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा त्या सोडवंदारा लागीं जीव दातारा लागीं विश्वासान ह्या वेळार मागया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून चवथो मिसळ भुरग्यांच्या देणा खातीर आनी सैरिके खातीर मागया मोगळा जेजू कितल्या पण भुरग्यांची देणी नांत आज वर्सान वर्स 10-15-20 वर्सां जाला सुम्या तांच्या गर्भांत एक फळ घाल सुम्या कितली स्त्री गुरवार आसात डॉक्टरान कितें ना कितें विशय म्हणला जावफ्रो आज समस्या वळख जाला जावफ्रो आज मागया प्रत्येक तांच्या गर्भांतले भुरगे तुज्या मोगांत वाडून दी जेजू बऱ्या भलायकेन उरोवन दी जेजू आनी कोणाक डेट्स दिला प्रत्येक तरां जेजू त्या वेळार प्रत्येक तरां बऱ्या बाळतेरा खातीर मागता हांव जेजू आज मागया प्रत्येक तरां सैरिके कितले पण सैरिक्यो नात सुम्या बरी सैरीक आमच्या तरणाट्यांक युवा जाणां फावो कर म्हज्या जेजू आमच्या प्रत्येक सैरिके सुदारनासल्या प्रत्येक तरां भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तुवें जावन आसाय सुम्या तांकां फुडार बांदूंक आज आदार दिवंक शकताय जण एकल्या बाबण्या सुमेच्या समर्पित कर म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चा मारिफात
फाट आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे नी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुमयानी सडवंडरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीफणा पालसो मिस्टर आमच्या भाग्यवान बापसाहेबा खातीर आमच्या कार्डिनलां खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर याजकां खातीर धर्म भयण्यां खातीर डिकन्स खातीर तशें मेरेन सुच्या सगळ्या ब्रदर्सांक समर्पित कर माग्या सोम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर भलायकी बरी भलायकी तांकां फावो कर थंयच तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर सोम्या तुजी दैवी कृपा तांच्या जिवितान वाडोवन येवं दिवं माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फाट आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जाणे कितें युक्रिस्तांतल्या जेजूला आमचे दिश्टकां सवय आमच्या मध्ये आसतना फादर नॉयल ह्या प्रत्येक म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राराचे आराधन हे मंदिरान व्हरतले. पवित्र सक्रामेंतान करोस हजाराच्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो देव आमचो मोग करता म्हणलें एक वर्त सात आनी ह्या सता वरवींच आमची मनशां जिणी मुखार वेता कित्याक म्हळ्यार जी कोणाची कोणूच मोग करतात ती ह्या संवसारान जियोंक आशेनात. कोणी आपणाचो मोग करता आपूण जाय म्हणून आश येता म्हणून जाणा असली व्यक्ती दिसान दीस नव्या हुरूपान जियोंक आश येतात. आमी जाणा देव आमचो मोग करता कसल्या तराची मनशां आमी जाल्यार देवातावन कितली पयस आमी गेल्यार देवाची भुरगीं आमी ती देवाची भुरगींच. प्रत्येक जावन ह्या प्राचिताच्या काळार आमी आसा. प्राचिताचो काळ बऱ्या रितीन प्रारंभ आमी केला. देवाची काकूळ तुबकचो काळ हो जावन आसा आनी हाजेर आमी नियाळ केला. पूण नीज जावन खंयच्या रितीन आमी देवा थंय फाटी येवंक आसा. देवान आमचे खातीर केल्लें तें वर्तें काम कसलें म्हणल्या विशयांत आमी आज नियाळ करतले. मोगाच्यान सबार भोवटी आमी आयकलां जावंक पुरो देव आमचो मोग करता ताणें आमकां पथकांतली सुटयल्यांत म्हणलें. हे दोळूस आमी पथकां विशयी ती सविस्तार तरान आयकलां. जाल्यार कितलीं जाणां आमी उलयतना ह्या पथकाची वास्तविकता म्हणटा हांव रियलिटी ऑफ सिन पळयतना कितलीं जाणां आमी नीज जावन स्विकार करूंक तयार आसा की आमी पथकी म्हणून. एक नदर आमी घालया आमच्याच बोवारी कित्याक म्हळ्यार आज आयच्या दिसा जेजू मुखार बसून आसतना आमी प्रत्येक जावन आमच्या सैंबाच्या ह्या मुळाव्या पथकाचेर आमी एक नदर घालतले. हें सैंबाचें पथक म्हळ्यार कितें खंयच्या रितीन आमचें तें आसा आनी खंयच्या रितीन आमकां सोडवण मेळ्ळ्या म्हणल्या विशयान आमी नियाळ करतले. पूण ताच्या पयले मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या बोवारी एक दिश्ट आमी घालया. पथक आसा की आमच्या समाजांत सबार भोवटी लोक आमी जेन्ना मेळटा आमकां सांगता फादर म्हाका वेळ खंय आसा पथक करूंक हांव म्हज्या कामान बिजी आसा हांव पथकच करिना. हें सत्य की कितलीं जाणां आमी सांगता अशें
हांव पातकच करिना, म्हाका वेळच ना, हांव हेर सांगतना बिजी आसा, पातक कशें करचें हांवें. पूण पातक मोगाच्या भाव भयणीनो न्ही केवल आमी करण्यान करचें, बगार आमच्या चिंतपान ती आमी करूंक जाता. जेन्ना आमी वायट चिंताव तेन्ना तें पातक जाता. म्हणलें थोड्या फावटी आमकां समजून येना, पूण पातकाची वास्तविकता कितें म्हळ्यार पातक ह्या संवसारांत आसा, पातक आमच्या जिणेंत आसा. आमी कितें करता म्हळ्यार इंग्लिशान शुगर कोट द रियलिटी म्हणटा. आमी दुसऱ्याच नांवान आपयता पातकाक, आनी त्या वरवीं आमकां करूंक पातक आदारल्यार इजी जाता. आमी सुलभायन पातक आदारता आनी ताजे विशयान तो विसरून सोडटा. कित्याक म्हळ्यार पातक म्हणलें म्हाका भोगाना, पातकाक पातक म्हणून आमी आपयना आनी कितेंय म्हूण आपयता. धाकल्याक एक कोडू गुळी आमी खावन गेल्यार आनी ती साखरेच्या मेलान बुडोवन तुमी चिवून आसल्यार तुमकां गोडच लागता न्ही, भितर आसा तें कोडू. तशेंच पातक आमी जेन्ना दुसऱ्याच नांवान आपयता आमी चिंता ह्या पातका वरवीं आमकां कितेंच परिणाम पडना. जावंक पुरो आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत, जावंक पुरो आमच्या आध्यात्मीक जिणेंत, देवा आनी आमच्या मदल्या संबंदांत आमकां कितेंच फरक पडना म्हणून आमी चिंता. पातक संवसाराक कशें आयलें, कित्या खातीर मनीस पातकांतलो मनशाक सोडय जाय म्हणल्या खातीर जेजू आयलो. आनी हाका ह्या सवालाक पयल्यान पयलें जबाब मोगाच्यान देवान मनशाक कित्या खातीर रचल्लें म्हणल्यार आसा. देवान मनशाक कित्याक रचलें, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, ताचे सांगात रावंक आनी ताचे सांगात सासणाचें सूख भोगच्याक म्हणून देव मनशाक रचता. ओरिजिनल पर्पस या उद्देश कित्या खातीर देव मनशाक रचता म्हणल्या विशयांत आमकां आमची दोतोन सांगून दिता. हे आमी ल्हानतावन आमी शिकून आयल्या की देव संवसाराचो मोग करता आनी देव संवसाराचो मोग करतना ह्या संवसारान ताणेंच रचल्ल्या आपल्या स्वरुपाच्या मनशाचोय तो मोग करता आनी त्या मनशान नाश जायनाय बगार आपणा सांगता सासणाचें जिवीत भोगी जाय म्हणली एक आशा देवाची जावन आसा. एक बापय कशें एका भुरग्याचो मोग करता तशें देव आमचो मोग करता जाल्ल्यान आमी नाश जायनाय बगार देवा तावन ये जाय म्हणल्या खातीर आमकां तो हो एक उद्देश दिवन ह्या संवसारान धरता. पूण ह्या उद्देशा सांगता आमकां स्वातंत्र्य आसा आनी आमी मुखार हाजे वयर नियाळ करनासतना आज सैमाच्या पातका वयर पळयत जाल्यार खंयच्या रितीन मनशान तेंच स्वातंत्र्य दुरुपयोग करून देवा तावन मनीस पयस गेलो म्हणल्या भशेन. तर मोगाच्यान आमी जाणा पातक ह्या संवसारांत आसा. हाज्या पयलीं आमी पातका विशयान नियाळ केला, काल जावंक पुरो ताचे पयलें जावंक पुरो. पातक ह्या संवसारांत आसा. रियलिटी ऑफ sin is present in this world. पातक आसा, आमच्या जिणेंत आसा. तर आमकां पयलो मेळचो तो सक्रामेंता वरवीं आमकां देवाची कृपा विविध रितीनी मेळटा. तर पवित्र स्नानांत कितें जाता आमच्या जिणेंत, पवित्र स्नानांत आमी पयल्यान पयलें देवाची भुरगीं जाता म्हणून आमकां इगर्ज माता शिकयता. तशेंच पवित्र सभेचे सांदे आमी जाता म्हणटा आनी आमच्या सैमाचें पातक धुवन वेता म्हणटात. देवाची भुरगीं जाता म्हणलें समजोवंक आमकां बारी सुलभेचें न्ही, कित्याक म्हळ्यार आमकां आवय बापूय आसात. आमी जाणा कशें भुरगीं जावचें, कसो एक संबंद रचून हाडचो म्हणून देवाची भुरगीं जाता. पवित्र सभेचे सांदे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमकां जाणा आसा. आमी द होली कॅथलीक चर्च आमी म्हणटा, काथोलीक पवित्र सभेचे सांदे आमी जाता, मेंबर्स जाता. जावंक पुरो आमी खंय क्लबान मेंबर जाता आनी खंय मेंबर जाता, खंयच्या एसोसिएशनान मेंबर जाता, तशेंच मेंबर जाता. आमच्या सैमाचें पातक धुवन वेता म्हळ्यार कितें, हें सैमाचें पातक खंय जावन आयिल्लें, कित्या खातीर ह्या सैमाचें पातक आमकां आजून आमच्या जिणेंत येवन आसा आनी ह्या सैमाच्या पातका जावन आमी कशी बाचावी जोडल्या. हांवें येदोळू सांगल्या बरी, देवान मनशाक रचतना मनशान आपणा सांगता आपणा बरींच आसा जाय म्हणल्या खातीर देवान रचून भुमी वैकुंठांत मनशाक दवरलो. येदोनाच्या बागांत मनीस आसतना देवाचो मोग ताजे वयर आसलो. देव ताजे सांगता चलतलो म्हणटा आमकां बरयणार. देवा सांगता आदांव आनी येव समकात येलीं भुमी वैकुंठांत. कशें जालें बाग हें देवान सक्कड ताका दिल्लें आनी ताजे सांगता स्वातंत्र्य दिल्लें. आनी केवल एकच एक देवान सांगलें मनशाक, तुका हांगासर कितें जाय तें सक्कड हांवें दिलां, सक्कड आसा, पूण तुवें एकच एक कितें करी जाय म्हळ्यार
ह्या एक रुखाचें तुवें फळ खावंक नजो. न्ही मोगाच्या न्हू हें फळ खावंक नजो म्हणलें हें वायट म्हणल्या खातीर बगार मनशाचें विधेयपण पळोवच्या खातीर देवान हें केल्लें. आनी त्याच देखून थंयसर रूख आसलो, फळ आसलें, मनशाक स्वातंत्र्य आसलें, चलोन वचोन काडी येता आसलें. पूण देवान सांगलें ह्या रुखाचें फळ तूं खायनाका. आनी आमी पळयता हांव कितें जाता, भुमी वैकुंठांतली काणी आमी बऱ्यान जाणा. आनी थंयसर बरयणारान सांगलें बरी, सैतान येवन येवेक नाडटा. आनी नाडन कितें सांगता, तूं त्या रुखाचें फळ खाशी जाल्यार तूं देवा बरी जातली. खंयच्या पाताक मनशाक देवा बरी जावंक आसलें. आनी कोण सांगता, लुसिफर, सैतान. कित्याक आनी सैतान तो कोण, देवाच्याच सदरे मुकलो सकला पडलो एक देवदूत. ताकाय देवा बरी जावंक आसलें. आनी तो आतां मनशाक नाडून सांगता, तुमी तें फळ खायल्यार तुमी मरची नात, बगार देवा बरी जातले आहात. आनी येव मनशाची आशा आमी जाणा मोगाच्या न्हू, आसल्या तितल्या पावना आमकां सक्टांच्या की वर्ती आमी जावंक आशेता. त्याच देखून देवा बरी आपूण जातले म्हणलें चिंतून येव वचोन त्या रुखाचें फळ खाता. आनी केवल आपूण खाता मात्र न्हय, दादल्या खाण दिता. सैतानाच्या तळणेक येव सांपडल्यार येवेन हाडल्या तळणेक आदांव सांपडटा. आनी मोगाच्या न्हू तांणी केल्ल्या मागीर कितें जाता, तांचे दोळे उक्ते जाले म्हणटा आमकां पवित्र पुस्तक. आनी तांकां लज दिसली. पाताक आदान जालें. कसलें पाताक? विधेयपण सोडन अविधेयपण. आनी वॉट इज द वेजस ऑफ सिन इज डेथ. पातकाची मजुरी कसली? मरण. पूण जाणवायचें पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो अध्याय 1 वळ 13 सांगता, देवाक मनशाच्या मरणांतय संतोष ना. गॉड डज नॉट टेक प्लेजर इन द डेथ ऑफ अ इवल मॅन. देवाक कितें जाय की म्हळ्यार मनशान आपली पातकी जिनीस सोडून फाटी येवंक जाय. तें जाय, बदलापण देवाक जाय. जाल्यार आतां पातक कण जाला मनशान, अविधेयपणान देवातावन पयस वचून जाला. आनी केल्ल्या फातकाक फारीकपण मनशाक भोगोवंक आसलें. त्याच देखून आमी जाणा देव ताका भुमी वैकुंठांतलो भायर घालता. येदोळ मातशें चक्कड ताका मेळोंक आसलें, जाय जाल्यार चक्कड देव दितलो. कितें काम करची गरज नासली, केवल देवान सांगलें बरी आयकोन ताका रावी येता आसलें. पूण आतां देवान ताका भुमी वैकुंठांतलो भायर घाल्ल्या मागीर आपणाक पोसच्या खातीर, आपल्या बैलेक पोसच्या खातीर ताका काम करूंक पडटा. भुमी तावन उत्पत हाडन आपणाचो आनी आपल्या पतीनेचो पोस करूंक देव ताका आदेश दिता. न्हय केवल ताका, ताच्या बैलेकी देव या एवेक आमी जाणाव कशें देव सांगता, प्रसूसपणाची तुका दूख आसतली. भुरग्याक तुवें जल्म दितना तुका दूख आसतलें सोसूंक. तुज्या दादल्याक तूं आश येतली, पूण तो तुका गुमान दिवचो ना. मोगाच्या न्हू आमी केल्ल्या हर एका कामाक एक फारीकपण, एक ताजो एक परिणाम म्हणलें आसा. ताका हांवें सांगलें वेजस ऑफ सिन इज डेथ. पातकाची मजुरी मरण. ह्या पातका वरवीं, एका पातका वरवीं मनीस देवातावन पयस जाता. थंयसर आसलो तो एक संबंध मोडून वेता. आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो कर्ण मनशाक रचतना देवान केदींच चिंतूंक नातलें की हो मनीस एक दीस म्हाका अविधेय जावन म्हजे तावन पयस वसत. हें चिंतून देवान मनशाक रचयल्लें न्ही. देवान चिंतलें म्हजे सांग आतां मनीस आसतलो, हांवें केल्ल्या ह्या रचण्याची जतन घेतलो, म्हज्या रचण्याचें काम मुंदारून व्हरतलो आनी म्हजे सांग आतां एक दीस सासणीक सूख भोगूंक तो पावतलो म्हणल्या उद्देशान देवान मनशाक रचयल्लें. न्हय पातकान म्हजे तावन पयस वेतलो, हांकारान म्हजे तावन पयस वेतलो, हेरांक म्हजे विरोध करतलो, विरोध व्हरतलो म्हणल्या खातीर न्हय. देखूनच साम पावल सांगता, एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं मरण ह्या संवसाराक आयलें आनी एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं संवसाराक सासणीक जिवीत लाभता.
मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी प्राचिताच्या काळार आसाव. सैमाचें पातक आमचें पवित्र स्नानान धुवन गेलां. आनी हें सैमाचें पातक आमकां कित्याक येता म्हळ्यार आमचें पुर्वज जावन आसा आदाम आनी येव. देवान रचून दवरली आदाम आनी येवेतावनूच आमी आसाव, तांचीच पिळगी आमी. देवानच रचली मनशां आमी. तें अविधेयपणाचें पातक आमचे भितर आसा. आनी तें 2 वर्सां जाय जाल्यार आमी पवित्र स्नान घेता. आनी ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी नवीं भुरगीं जाता देवाचीं. जास्त देखून आमी देवाची भुरगीं जाता, पवित्र सभेची सांजे जाता. आनी तें पातक तें खंयचें सैमाचें आसा तें धुवन वेता. आनी कशें धुवन वेता? कित्याक म्हळ्यार आमकां देवा बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी पवित्र स्नान दितात. आनी हें पवित्र स्नान जावन आसा जेजूनच आपल्या शिसांक ताकीद दिवन भायर धाडटाना सांगलें, सगळ्या संवसारार वचा आनी सगळ्या परजांक म्हजें शिस करा. देवाची बरी खबर प्रगट करा. सक्तांनी बाचाव जाय. आनी त्याच देखून पवित्र स्नाना वरवीं आमच्या सैमाचें पातक जे खंयचें आमच्या पुर्वज जावन देवून आयिल्लें, आमच्या जिणेंत आशिल्लें तें धुवन वेता. हांवें सांगलें आमी प्रत्येक जावन ह्या काळार, प्राचिताच्या काळार आसाव. आनी मागणें, दान धर्म आनी उपास करून देवाक लागीं येवंक आमी पेसारता. प्रत्येक जावन ह्या प्राचिताचो काळ कित्या खातीर आसा? कित्याक म्हळ्यार ह्या प्राचिताचो काळ अखेर जावन येताना आमी जेजूच्या कश्टा मरणाचो उगडास करता. जेजूच्या पाशांवाचो उगडास करता. पॅशन ऑफ क्रायस्ट म्हणटा आमी. कित्याक हें पाशांव ह्या जेजूचे कश्ट बारीच महत्वाचे की आमच्या जिणेंत? कित्याक म्हळ्यार पातकांत पडिल्ल्या मनशाक देव थंयसरच सोडूंक ताका मोनना. एक बापूय सोडीत घे आपल्या पुताक खंयच्याय वायट सवयेन पडल्यार या ताचे तान पयस गेल्यार. बापूय सदांच आपल्या पुताक सपोर्ट करता, प्रोत्साह करता, ताका लागीं आपूण हाडटा. न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, तशेंच देवा बापाक ताच्या भुरग्यांनी पयस भशेन पळोवंक नाका आशिल्लें. ताच्या भुरग्यांनी ताजे थंय फाटी ये जाय, परत ताका मोग करी जाय, ताजे सांगता जिये जाय, सस्नाचें सूख भोगा जाय म्हणली ती एक आशा ताजे थंय आसली. त्याच देखून आपलें कार्य योजन कार्यगत करच्या खातीर आपल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडटा. एका स्त्रिये मुखांतर तो जल्मता म्हणटा आमकां पवित्र पुस्तक. आनी जेजूच्या जल्माक सबार रितीनी तयाराय जाल्ली. जेजूचो जल्म आमी वर्सान वर्स आचरण करता. पूण आमकां हर एका फेस्ता पैकी वर्तें फेस्त जावन आसा पास्कांचें फेस्त. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा आमी पातकांतावन उतरोवन मुखार आयिल्ले हांव. पातकांतावन उतरोवन जिविताक आमी आयिल्ले हांव. पातकांतावन उतरोवन सस्नाचें जिवीत आमकां फावो जाता म्हणलें सत आमकां त्या आदींच कळीत जालें. एका मनशाच्या पातका वरवीं संवसारांत अविधेयपण आयलें जाल्यार, ह्या एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं संवसारार मरण आयलें जाल्यार, पाताक आयलें जाल्यार, आनी एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं ह्या संवसाराक नवें जिवीत लाभता, सासणाचें जिवीत लाभता. मनीस परत देवाची भुरगीं जाता, देवाक लागीं येता, देव कितें म्हणलें समजून घेता. आनी त्याच देवाच्या काकुळतीच्या मुखामळाचेर आमी दिश्ट घालना आसा. हांगासर आमच्या मदें आसा जेजू. पाताक पाताक म्हणून कित्याक पाद्र्याक उलयतात? मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक आमी परत परत पाताक पाताक म्हणून सांगता? कित्याक म्हळ्यार आमी सक्कट पातकी. आनी थोड्या फावटी आमी चिंती ना जावंक पुरो आमी पातकी, आमकां देवा थंय फाटी येवंक आसा, आमच्या पातकांचें फारीकपण आमी दिवंक आसा म्हणल्यार चिंती ना. न्ही आमची सूख म्हणटा हांव. पूण मोगाच्या न्हू, जिणेंत एक पोटी म्हणी रावो न्हू. आमी येदोळ केल्लें पुरो, येदोळ कितें सक्कट केलां त्या जिणयेचेर हांवें एक नदर मारूंक आसा. आनी खंयच्या रितीन एक बरो मनीस, ह्या मनीस हांवें जावी येता म्हणलें हांवें चिंतून पळोवंक आसा. आनी ऐन काळ हो प्राचिताचो काळ, देवाच्या कृपेचो काळ म्हणून आमी आपयता. कित्याक म्हळ्यार मनशाक आपल्यास्तकी पातकां धांवन पयस रावंक ह्या देवाक लागीं येवंक जायना. देवाच्या कृपेची गरज आसा. आनी ती कृपा आमकां जेजू क्रिस्तान जोडून दिल्या देवा बापा लागची. देवा बापा मुखार आमी आसा. आमची जिणी आमीच जाणां. तें सैमाचें पातक देवान आपल्या कृपेन धुवन काडलां.
सैमाच्या पाताक धुवन काडल्या उपरांत आमी नितळ जाल्या म्हणून हांवें येदोळ सांगलां. पूण आमी आज नितळ उरल्या ओंगी म्हणल्यार आमचें एक सवाल आमकां विचारूंक आसा. नितळ केल्लें देवाचें काम, नितळ उरचें, आमी देवाक दिवचें वर्तें दान. चुकल्या ओंगे आमी समजनासतना, कळनासतना साबार फावटी देवातान पयस आमी गेल्या. देवाक अविधेय जाल्या. आमच्या अंतस्करणान देवान आमकां सांगता नाय, कितें बरें कितें वायट म्हणलें आमकां सांगून दिता नाय. आमी देवाचें उतर आयकूंक तयार नासल्यो घडयो कितल्यो आसात. देवा मुखार आज बसून आसतना मोगाच्यानो एक घडीभर तुमच्याच जिणयेचेर एक नदर घाला. तुमच्या पवित्राना उपरांत आशिल्लें तुमचें जिवीत केदळांत हांव तुमकां उगडास करूंक जाता, उगडास करा. कितली वर्ती आशिल्लें देवाचें विश्वासीपण आनी कितलें वर्तें आशिल्लें आमचें अविश्वासीपण. कितल्या फावटी देवातान आमी पयस केल्या. ह्या समेस्त पातकां खातीर देवाचें बोगसाणें आमी मागया. पर्सनल कन्वर्शन, वैयक्तीक कन्वर्तरपण ह्या बरी जावची, फाटी येवचें ह्या ऐन काळार आमी करूंक आसा. करेजमाच्या काळार तेंच देवाक आमी दिवयेत आसलें एक वर्तें इनाम जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, पाताक आमी रडया, देवाक आमी अर्गां दिवया पयल्यान पयलें. कित्याक म्हळ्यार सैमाचें पातक आमचें तावन धुवन काडलां. आपल्याच पुताच्या रगात व्हरोन आमकां ताणें बाचाव केल्यान. दुसरें, येदोळ केल्ल्या सर्व पातकां खातीर दूख धरन ताचे मुखार येवया आनी बोगसाणें ताचें आनी एकामेका लागचें आमी मागया. तिसरें, आनी मुखार पाताक करिना म्हणलो निचेव आमी करूंक आसा. चवथें जावन न्हय केवल आमीच आमच्या जिणयेंत पूण हेरांकी पातकांक ओडिनासतना रावंक कशें येव आदांक तळणी हाडटा, ह्या सैतान येवेक तळणी हाडटा, तशें आमी हेरांच्या पातकाक कारण जायनासतना रावंक जाय आसची कृपा देवा कडची आमी मागोन घेवया. आपल्या कश्टा मरणा पाशां मारिफात आमकां सोडयलेलो तोच जेजू हांगासर आसा. ताची कृपा आमी मागया. दिसपट्ट्या जिणयेंत बरी जिणी जियोंक, देवाक मानवाल्ली जिणी जियोंक, देवा सांगता सदांच रावोंक तोच देव आमकां आदार आनी कृपा लाबोवन दी. आमेन. जाणेकले आमी क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्टकां सोंपया. हजारो भावणी ह्या सुवाते तुमी सांगता मेळून आसल्या वेळार काकूदारा जेजू लागीं ताची दैवीक काकूत मागून घेवया. प्रत्येक तरान हांगा 5 फावटी म्हणटा आसतना बेसांवा खातीर मागव्या. कित्याक सगळो हो म्हयनो आशिर्वादाचो जावं दी. म्हयन्याचो पयलो शुक्रार तिसऱ्या रितीरचो दीस आज आमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरच्या खातीर पयलो मिस्ते जावन आसा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 आमी 10 फावटी विस्वासान मागया. आज मागया म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरान आज हो म्हयनो सगळो आशिर्वादाचो जावं दी. आमी हातागतलें काम पोंता पावोवन दी. आमचेर अनवरां विघ्नां पयस सरों दी. ह्या म्हयन्यान देवाची आशिर्वादां आमचेर देवून येवच्या खातीर आमी 10 फावटी म्हणुया. जायत्या फावटी जायत्या म्हयन्यांत आमी कश्टाक सांपडल्या. हातागतलीं कामां आमची पोंताक पावोवना. जांफ्रो अर्दे रात आमी रावल्या. जांफ्रो हो म्हयनो जांफ्रो कामां नासतना, जांफ्रो पयशांच्या समस्यांत ह्या म्हयन्यान मागव्या. सगळो म्हयनो आशिर्वादाचो जावंक, हाता घेतल्या सर कामाक पोंता पावंक सोमेची आशिर्वादां आनी बेसांवां आमी जोडून घेवचे खातीर दोनी आमचे हात वयर उबारया. 10 फावटी विस्वासान म्हणया वेळार तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. वेळा समेचे दैवीक काकूत आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सनायचेर, इवन आमी हाता घालच्या सर कामाचेर आमचे सगळें काम पोंता पावचे खातीर
त्या समेची दया आणि काकूत मागून घेऊया. हांव काकूत मागता काकूत दितालोय म्हणून आज फात येता सुम्या दितालोय म्हूण फात येता. सर्मची पदका जावं कांटळटा सर्मची पदका कांटळटा. आयच्या ती सर्व संटा सुम्या आयच्यान ती सरी हात वयर करून स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या तुझ्या स्पिरिटान बस सुम्या. हो महिना आमका जणक आशीर्वाद सुद्धा सुम्या. सगळं आमका सुटला पाहिजे जो तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजो. आम्ही हाताखाली सर कामाची तुझी कृपा वळण होते तुझी पदवी वळण होती जेजो. तुझ्या नावात सैत कमवते म्हणून आज समय तुझ्या लागीं परत मागता. दुसरा मिस्टर प्रत्येक तरान मागया वळा. आयझाया चॅप्टर 44 वर्स 3. आज हांव तुझे संततीक म्हजो हांव तुझे संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. ह्या म्हयन्यांत आमची युवा जाणां आमची भुरगीं आशिर्वादांनी भरोवन दी. जांफ्रो काम ना जांफ्रो आमच्या भुरग्यांक ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ह्यो सगळो म्हयनो अखेर जावच्या भितर बरी कामां फोव जावच्या मागया. आमची युवा जाणां आमचे तरणाटे खंयच्या वायटाक सांपडल्या वयत जाल्यार ह्या म्हयन्यांत ती आशिर्वादां जोड घेवन दी. ह्या म्हयन्यांत आमच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जांफ्रो तांची मोती उंच वाडून दी. तांकां शिकोवंक बरी मोत लाभोवन दी. ह्या म्हयन्यान प्रत्येक तरान ह्यो म्हयनो अखेर जावच्या भितर सगळ्या एग्जामींत बरे मार्क्स आमची भुरगीं घेवन दी म्हणून दोनी हात आमच्या भुरग्यांचेर समर्पीत कर. आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक जेजूच्या हातांत समर्पीत कर. म्हण ह्या वेळार हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आशिर्वाद ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आशिर्वाद ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. आनी आमच्या हात वयर बारया. आज त्या काकूतरा जेजू लागी आशिर्वादा खातीर मागया. बेसांवा खातीर मागया. सर्गीचे सगळ्यात आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या तरणाट्याचेर वळोवण्याचेर खातीर मागया. हांव काकूत मागता दितालोय म्हणून आज हांव फात येता सुम्या. सर्मची पदका सर्मची पदका कांटळटा. आयच्यान ती आमचे दोनी हात वयर वर आमच्या भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक तरान आमच्या तरणाट्याचे दैवी सगळ्यात वळोवण्याचेर मागया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या तुज्या स्पिरिटान बस सुम्या. हो महिना आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्या आशिर्वादीत जाल्लो जावं दे. सगळ्या सांगळ्यात सुटला मध्ये आशिर्वाद आमच्या भुरग्यांचे वळण होती जेजू. जेजू आसले परत मागता जेजू. आमचे भुरगे उदारगत पावूं दे. विसा मेळो दे जेजू. तुज्या देण्यान बर फळान बर एग्जामीन बरे मार्क्स घेवन दी म्हणून आज तुज्याले परत मागता. तिसरो मिसेस सिराक चॅप्टर 39 वर्स 22. ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमतता ते न्हंय बरी भूंय भिजयता त्या आवरा बरी. आज मागया म्हयन्यांत रिणान पडना जावच्या खातीर प्रत्येक तरान बँकांत आमच्या बॅलन्स उरच्या खातीर मागया. जावफ्रो बिजनेस लॉस जाल्यार इम्प्रुवमेंट जावचे खातीर मागया. हर एक म्हयन्या आमच्या बँकांत कांयच बॅलन्स उरना. हो म्हयनो आशिर्वाद जावचे खातीर मागया. तुमचे बँक बॅलन्स जेजूच्या हातान उबा राहा. जावफ्रो तुमचो बिजनेस जेजूच्या हातान उबा राहा. आज जांफ्रो जे कितें वंपलां ते उदरगते पावना. जांफ्रो शेत जांफ्रो प्रॉपर्टी जांफ्रो बिजनेस आज उदरगते पावूंक ना. मागया आमी खंडीत जावन हो म्हयनो आशिर्वाद जावं दी तुमकां. मागया प्रत्येक तरान आज ह्या म्हयन्यांत जांफ्रो आमी रिणार आसा. लाखांनी करोडांनी रीण आसा आमकां भरूंक जायना. देव वाडतो करून मागया. जांफ्रो आमचें घर ह्या भूंय सेल जायना बऱ्या रेटीन सेल जावचें तर मागया. आमकां कोणेंय दिवंक आसा पयशे ह्या म्हयन्यांत ते देवे दिवंक आसले ते आमकां परत पाटी दिवं दी म्हणून ते जेजू लागीं विस्वासान आमचे दोनी हात वयर उबार. म्हण ह्या वेळार ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमतता ते न्हंय बरी भूंय भिजयता त्या आवरा बरी. ताचो आशिर्वाद बरोवन ओमतता त्या न्हंय बरी
भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशीर्वाद भरून ओमता त्या नाही बरी भुई भिजयता त्या आवरा बरी. या वेळा दोन्ही आमचे हात वैर बारी प्रत्येक तरान माग्या समेची दैविक सगत आमच्या सगळ्या शतापटांनी आम्ही हातागालच्या कामाचेर आमच्या बँकाच्या बॅलन्सचेर जावं आमच्या गरीब कायचेर आज आमच्या दुबळी कायचेर जेजू आमकां म्हण आशीर्वादांनी बरोवन दी बेसांवांनी बरोवन दी दैविक कृपेन बरोवन दी दैविक देण्यान बरोवन दी हरी अडकळ सुटका मेळोवन दी म्हणून माग्या. जेजू हांव खाकूर पावता दितलोय आमच्या वळण दी जेजू सगळं अस्कत काम सुटकाला बाई म्हणून आज आम्ही गेले परत मागता जेजू हात लाय जेजू सगळं कष्ट निवार जेजू ओ महिनो जाणीला आशीर्वाद असो बेसांवांचो जाऊ दे म्हणून आम्ही गेले परत मागता हालेलुया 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 सम्या तुझ्या स्पिरिटान वर सम्या जेजू या महिने देवचे सगळे अडकळे पैस कर जेजू ऋणात सुटकाला बाई सम्या हरी अस्कत सुटकाला बाई ओ महिनो आशीर्वाद असो बेसांवांचो आम्ही हाताखाली सगळे कामा बेसांवान बरोबर म्हणून आम्ही तुझ्या लगे मागता जेजू Psalm chapter 67 verse 1. आज माग्या प्रत्येक तरान ह्या महिन्यात काम नसल्या खातीर विजाच्या समस्या असल्या खातीर ह्या महिन्यात 11 भितर मार्चच्या चक्रे भितर सगळो महिना आशीर्वाद मार्चच्या चक्रे भितर काम नसल्या कामां मेळचे तर माग्या विजा नसल्या विजा मेळचे तर माग्या समस्या संपडाची समस्या पयस करून माग्या. आज चौथे आशीर्वाद आमी क्लेम करया वेळार येवकरिस्तांतल्या जेजू लगी फोर्थ ब्लेसिंग चौथे आशीर्वाद क्लेम करया. Psalm 67 verse 1. जेजू आज आशीर्वादित कर काम नातल्यांक आज प्रत्येक बरी कामां मेळोवन दी आज थंय ते रडोन आसा ती विजा नातल्यांक विजा फौज जावं दी ह्या सगळ्या संकटांत हांव तांकां सुटका लाभय म्हणून आमचे दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी सांगाता म्हणून दापटी म्हणया देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको देव आमची दया करो आनी आमकां आशीर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. दोनी आमचे हात वयर उबारया समेची दैविक काकोत आम्हा सर्वांचेर वाळून चित्र माग्या. हांव काकोत मागता दितलोय म्हणून आज फात येता सगळ्या बंदकणींत आमकां सुटकाला पळय जेजू बेसांवांनी बर म्हणून मागया. सम्या काकोत या महिन्यात काम नातल्या जाणेकल्या भावड्या तुझ्या पदव्यान बर सम्या जेजू विजा नातल्याचे दाय दे जेजू तुझी काकोत त्यांचेर म्हणून दी हालेलुया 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 हालेलुया. सम्या विजा नातल्या बहुत विजा संभोग जेजू काम नातल्या कामाला पळय सम्या जेजू तुझ्या नामाचेर विश्वास दवर मागता सगळं सांगले हांव सुटकाला पळय तुझ्या स्पिरिटार बस सम्या जेजू सम्या दाय दे जेजू दाय दे जेजू तुझ्या कृपेन बर म्हणून आज सम्या तुझ्या लागीं परत मागता. पांचवो मिस्तर म्हज्या मोगाचेर सगळ्या पिढी आसता सगळे दिमी घाली आमी संवसार भर वळवळतल्या कॅन्सर पिढी आसता समर्पण दिवया लास्ट एज रस्त्याक समर्पण दिवया मरणाच्या तोंडी रस्त्याक समर्पण दिवया. नंबर्स चॅप्टर 6 verse 24 to 25 गणनाच्या पुस्तकांत आज 22 वळी 24 आनी 25 सगळी विश्वासान मागा खंय तुमकां गांठ आसा ह्या म्हयन्यांत ती गांठ नापयस जावं दी. जाफर कॅन्सर सेल्स आसा ते जेजूच्या नांवान नापयस जावं दी. जाफर किमो घेतला तुमच्या गाय पेकानात उदक वळटे आसा
जेजूच्या नावान ह्या म्हयन्यात गुणजोचे सगळ्यात अनुभव करया. जांफ्रो डायलिसिस म्हणला हप्त्याक 3-4 करता जांफ्रो आज जावन उणें जावं दी. ह्या म्हयन्यात 2-1 जावं दी आनी कंप्लिटली ती पिडा बरी जावं दी. लिव्हराचे फॅटी लिव्हर जांफ्रा लिव्हराचे समस्या आसा, लंग्सान समस्या आसा, हार्टान 4-5 ब्लॉक आसा म्हणला ह्या म्हयन्याच्या अखेर जाता पयले तो ब्लॉक नापयस जावं दी. आमचे हार्ट नितळ जावं दी. मागीर आयचे आसा स्पॉन्डलायटीस हाडा झरला जांफ्रो आज डिस्कान प्रॉब्लेम आसा जांफ्रो तकल्यान कठीण फडाफड आसा जांफ्रो आज विंगड तिची पिडा आसा. सगळे हाय डायबिटीस आसा जांफ्रो डायबिटीस जांफ्रो 3 गुळयो घेतात ह्या म्हयन्यात उणी जावं दी. गुळयो आमची इन्सुलन्स घेतात आमची इन्सुलन्स उणें जावं दी आनी टॅबलेट्स येवचे तर मागया. हर एक पिडेन तावन जेजू ह्या म्हयन्यात आमकां सुटका लाभोवन दी. आशिर्वाद आमच्या जिवितांत दिवन दी. ब्लड प्रेशर हाय आसा जांफ्रो ते ब्लड प्रेशर उणें जावं दी. आज जेजूच्या नांवान हर एक पिडेन तावन आमकां सुटका लाभचें तर मागया. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पांकोवं आनी तुजी दया करूं. दुनिया हात आमच्या वैरबारी आमच्या मगचेर काकू दारा जेजू लागी सगळ्या संसारभर विस्तारल्या पिडेसा समर्पित कर म्हणी ह्या वेळार काकूत मागता सर्वोजी पात कांकाट आमच्या कुडीच्या विश्वार खंय पिडा आसा त्या स्वाद्यार युक्रिस्तान त्या जेजूच्या मुखार आज आमी समर्पी आमच्या हात त्या स्वाद्या दवरया. विश्वासान मागया वेळार ही पिडा आमच्या कुडीक सण पयस सोरों दी. सगळ्या पिडेंत जेजूचो सुटका लाभोवन दी. 38 वर्सां पिडेन वळवळतल्या त्या व्यक्तीक बरो केलो तो जेजू या सक्रामेंताच्या उंड्याच्या रूपार हजर आसा. ताची सकत आमच्या कुडीचे विश्व वळोवचे चित्र मागया आनी म्हणया हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या तुझे गुणाचे सगळ्या आमच्या कुडीच्या विश्वाचे वळोवन दे. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. सगळे पिडा आमकां सोडून सोदी जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर. हात लाय जेजू हात लाय जेजू हात लाय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर. युक्रिस्तान त्या किरणान फळाकी आसा. सगळ्या तुझ्या सत्यान आमकां भर जेजू पिडा आमकां सोडून सोदी आमकां बरेपण लाभ जेजू समाधान लाभ जेजू रातची नींद पडोवन दी जेजू शुगर उणें जावं दी जेजू बीपी लो उणें जावं दी जेजू जेजू कोलेस्ट्रॉल आमकां पयस कर जेजू स्पॉन्डलायटीस पिडा डिस्काचे प्रॉब्लेम ब्रेन ट्यूमर सध्या हार्टान ब्लॉक आसली कॅन्सर किडनी समस्या जेजू तुझ्या रक्तान दोन नितळ कर या वेळा सगळ्या बॉन्डेजेस ब्रेक कर जेजू आशीर्वाद बेसमा रक्तान नितळ कर आशीर्वाद बेसमा आमच्या जिवितान वळोवन दे आशीर्वाद जिवितान वळोवन दे जेजू आदल्या महिन्याच्या पहिल्या सुटकाला मागता असताना सगळा महिनो सगळे दीस सगळे घडियो आशीर्वादाने बेसमाने भरले कर जेजू सगळे सुटकाला हालेलुया हालेलुया. जाणेकले निमाणे बेसमा तयार जावच्या पहिले याजक आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळार मागतालो. सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्गां दिता. आमचो खरो बापोय जावन आमचो मोग तूं करताय. प्रत्येक जावन ह्या करिज्माच्या काळार आमकां तुजी कृपा तूं दिताय. अर्गां आनी होगळाप तुका आज प्रत्येक जावन उगडाच कारण आमी मागता हांगासर तुज्या मुखार आयिल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जे कितें कश्ट जे कितें समस्या ते घेवन तुज्या मुखार आयल्यान
जावंक पुरो तांच्या वैयक्तीक जिणेंत बदलावण हाडूंक ती कश्टन आसात. ह्या करेजमान सबार रितींनी त्याग सॅक्रिफायस करूंक ती आशेतात जाल्यार थोड्यांक जायना. तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. जी कोण पिड्यान कश्टन आसात, जी कोण हॉस्पिटलांत आसात, जी कोण कामाच्या सोदनेर आसात, हेर खंयच्याय रितींनी कश्टन आसात, खंयच्याय रितींनी तांच्या काळजाचे अत्रेक घेवन तुजेर बरोबर वचून तुज्या मुखार आयल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. तांकां जे कितें गरज आसा तुज्या मोगान तूं फावो कर म्हणून आमी मागता. तशेंच ह्या कार्यक्रमाच्या काळार तुजी खरी भक्ती करूंक, आमची जिणी बदलाव करन, तुजे सांगातार रावोंक, तुजो मोग बगूंक जाय अशी कृपा आमकां लाभय. हांगासर वावर करचे सोमेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आम्हा सोमेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमकां आमच्या जिणेंत गरज अशें सकड तुज्याच त्या वर्त्या मोगान आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता. आमेन. निमाण्या बेसावांक तयार जावया. आमची तकली आमी बागोवया. आराधन आराधन तुका जेजू. सक्रामेंता सगळो महिना म्हाका आशिर्वादांनी भर जेजू. बेसावांनी भर जेजू. हांव तुका अर्घा दिता तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर जेजू. तुवें देवयल्ल्या सर बेसावां खातीर जेजू. तुज्या कृपेन, तुज्या देण्यान, तुज्या फळान म्हाका भर सुमया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा जायती भावणी तुम्ही आराधनांत आज सांगाता मेळून आसल्या. तसो जेजू सगळो म्हयनो तुमकां आशिर्वादाचो बेसामाचो करून दी. सगळो म्हयनो तुमचो उदरगते पावलो जावन दी. ह्या म्हयन्यात हाता गेल्लें काम तुमच्या पोंताक पावून दी. हर एका विघ्नांतून तो जेजू तुमकां राखून व्हरून दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो हर एका दनपारच्या आराधनांत सुखान आसतना तुम्ही 3 ते 4 भाग घेया आणि लिंक एकामेकाक धडा. परत हांगा 4 टेस्टिमनी आसा, आयकवया ते जेजूक अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आबेलीन परेरा उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशिता. म्हज्या घोवाक जायते बरें नासलेलें. ताका जायतो जोर येतालो. उठोंक देखून जायनासलेलें. म्हणून हांवें पेटिशन धाडलेलें ब्रदर प्रकाशाक आनी म्हाका तेंच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. Psalm 121:7, Psalm 32, Jeremiah 33:6 हे आमी रिपीट करीत आसलेली आनी म्हजो घोवूय रिपीट करतालो आनी ताका आतां कंप्लीट बरें जाला. देखून हांव धन्य देवाक आर्गां आनी स्तुती दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. आनी प्रकाश ब्रदराक आनी तेच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आमचे पसत मागले आनी आमच्या घोवाक बरेंपण मेवलें देखून. तशेंच म्हाकाय बरें नासलेलें तेन्ना म्हाकाय तेंच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड दिलेलें Psalm 121 आनी हांवूय तें रिपीट करीत आसलेली आनी हांवूय आतां कंप्लीट बरी जाल्या. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. थँक्यू प्रकाश ब्रदर आनी युअर टीम. हांव जेन कटपाडी टावन साक्स दिवंक आशिता. हांवें म्हाका एक बरें काम मेळच्या खातीर देवा कडेन मागोवंक आसली. तेदवा म्हज्या आंटीन मागण्याचें लिंक म्हाका दिलें आनी म्हाका डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:8 वर्ड रिपीट करूंक दिलें आनी हांव तें रिपीट करून मागणें आयकतालीं. तशें तें रिपीट करून जावन आसता म्हाका एक MNC कंपनींत बरें काम मेळ्ळें. हें वर्तें अजाप केल्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी महिमा वाकाणटां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी वर्त्या मापान देवाची महिमा गजोवन दी म्हूण देवा लागीं मागतां.
हांव सुनील गोंया वास्कोतान उलयतां. हांव एक जेजून बरें केलें टेस्टमनी सांगूंक सोदतां. ब्रदर प्रकाश, तुमचें मागणें मे 22 तारखेर आयकूंक सुरू केलें. हांव काम करता कंपनींत. म्हाका सुपरवायझर म्हाका चड त्रास दिवन आसलो. तुमी दिल्ले बायबलाचीं उतरां ते भावाक ते उतर पावले. कीर्तन चॅप्टर 6 वर्सीस 8. तुमी सर दुराच्यान मुजेतान पयस करा, कित्याक म्हजें हृदयान सरसपणान आयकलां. हें उतर रिपीट करन आसलो. आतां म्हाका तो त्रास दिना. तशेंच मे म्हयन्यांत म्हाका सॅलरी वाडोवन दिलें आनी म्हाका रातीचे न्हीद पडनासलें. आतां म्हाका बरी न्हीद पडटा. म्हजे खातीर ब्रदर प्रकाश आनी ताची टीम मागल्या खातीर देवाक आर्गां दिता. तुमकां सगळ्यांक बरी भलायकी आनी तशेंच तुमची सुवार्ता सगळ्या संवसाराक शिंपडून दी म्हूण जेजू लागीं हांव सदांच मागून आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. आय लव यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. हांव म्हज्या बॉसाच्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ते मलेशियांत आसा. ताका आनी ताच्या फ्रेंड्साक कोवीड जाल्ले लास्ट वीक. तशें हांवें ताचे पासून मागोवंक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. लूक चॅप्टर 8 वर्स 43, कीर्तन 33 वर्स 18 and 19. तें हांवें तांकां रिपीट करूंक सांगलें. तांकां वर्ड ऑफ गॉड हांवें हांगा तावन धाडलें इंग्लीश बायबलांतलें. सांगलें तेणी नॉन कॅथलीक आसात. म्हजी बॉस ही नॉन कॅथलीक आसात. हांवें म्हज्या मॅडमीक धाडलें. तिचे कडेन सांगलें तूंय रिपीट कर. तिणें रिपीट केलें. आतां तेंचे सगळ्यांच रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तेज्या लागून हांव काळजांत म्हज्या तेणी देवाक आर्गां दितां. आनी सर तांचे पासून मागल्या प्रेयर ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देवाचे आशिर्वाद, दराल आशिर्वाद मागता.